किती दिसांनी आता साखरेचे आणि गोडाचे रेट वाडलेले आसा, सो कितें परिणाम जातलो सो दिसता? हय, साखर आनी गोड ही आमचे सामकी कंपल्सरी. नेवरे करतलो जाल्यार आमकां साखर आनी गोड हें जायच. त्या खातीर आतां सगळी कडेन ही रेट खूब वाडिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता आतां हाजो परिणाम जालो. म्हणजे कितें पळय आमी 100 नेवरे करताले ते म्हाका दिसता आतां कमी करपाची आमचेर पाळी आयिल्ली आसा आनी हाजेर आतां कितें तरी उपाय करपाक जाय सरकारान. हांवें काल 70 रुपयांनी व्हेल्या कितें ते साखर, गोड 80 म्हणटा. प्रॉब्लेम जातलो? भरपूर जातलो लोकांक. सरकारान साखर गोड वाडला तो रेट मातसो तरी कंट्रोल करचो आनी चवथी लोकांक त्रास जावचे न्ही. आणि ते हे करपाचे म्हणून खूप गरीब लोकां खातीर सगळं साखर गोडांचे रेट थोडे देंवोवपाचे आनी लोकांक खूब मदत करपाची.